कुटुंबिक समजल्या बापा भेटून बलिदान ब्रिटिशशी एक मोठ्या एकाळचा मोलात अर्गांदिता दिंपोनी चढवणी आडू सांगाता मेळून जेवता सर्गीचे जेवण वंद सर्गी बापा वंद सर्वंदारा वंद भारतीता वंद प्रिय देवा वंद सर्गी बापा वंद सर्वंदारा वंद भारतीता वंद प्रिय देवा. मोगाच्यानो आज आमी भगवंत कुटुंबाची परब आचरण करता. प्रत्येक रितीन आमी वेळार आमी भगवंत कुटुंबाच्या वाड्या घरा पासून मागया आयची देवस्तुती भगवंत कुटुंबा वांगडा मांडून हाडटा. ह्या मिसाची ते सावा 25 वर्सांच्या काजारा संदर्भी साहेब साल्वादोरा गर्गांत दितात. अरुण आनी मारिया रोड्रिगस लग्न जिविताची 20 वर्सां सुफोल जाल्ल्याक साहेब साल्वादोरा गर्गांत दितात. जेफ्री आनी विन्नी डिक्रूज लग्न जिविताची 11 वर्सां सुफोल जाल्ल्याक साहेब साल्वादोरा गर्गांत दितात. प्रवीण आनी डायना वॉस लग्न दिसाच्या संदर्भी साहेब साल्वादोरा गर्गांत दितात. लॉरेन्स आनी प्रिन्सिटा साहेब साल्वादोरा गर्गांत दितात. रेन्यूट वॉल्डर साहेब साल्वादोरा गर्गांत दितात. जेसिंता डिमेल्लो भगवंत कुटुंबा गर्गांत दितात. जेसिंता एल लोबो साहेब साल्वादोरा गर्गांत दितात. मेलिटा रोड्रिगस साहेब साल्वादोरा गर्गांत दितात. मॅक्सिम मेटिल्डा सिक्वेरा बाळूक जेजू गर्गांत दितात. सविता मिनेजस साहेब साल्वादोरा गर्गांत दितात. रोनाल्ड डिक्रूज साहेब साल्वादोरा नित्य धर्मे गर्गांत दितात. सेलिन पिटो आनी कुटांग साहेब साल्वादोर भगवंत मोरियांनी सांत आंतोनी गर्गांत दितात. ग्रेगोरी वेगस आनी कुटांग पवित्रज्ञाक सांत जुदा आनी भगवंत मोरिया गर्गांत दितात. ग्रीष्मा आनी ग्रिनिशा वेगस. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सोवे आसो. मोगाच्यानो ये कुटुंब जावन एवकरिस्ताचें बलिदान भेटोवंक सांगाता जमल्या. आज आमी भगवंत कुटुंबाची दाबाजी परब संभ्रमता. आयची देवस्तुती कुटुंब भगवंतपणाचे जिणेक बुन्याद म्हणलो संदेश दिता. आमची कुटुंबां भगवंत कुटुंबाच्या आदर्शकाल चलोवन व्हरूंक आनी सोम्याच्या मिसावान वांटेली जावंक जाय असो आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागून घेवया. आज आम्ही अधिकृत रीतीन जुबलेवाच्या आचरणाचे समाप्त कार्य ते जावन कॅथेड्रलांत बिसायब करता. जुबलेवाचे समाप्त न्ही जुबलेवाच्या आचरणाचे समाप्त हो जुबलेव आनी एमसो 2050 वर्सां 25 वर्सां उपरांत. पूण ह्या संदर्भार आमी देवान दिल्ल्या ताच्या पुता मारिफात दिल्ल्या संदेशाचो नियाळ करूंक आसा आनी ह्या संवसाराच्या लोकांक आमच्या जिविता मारिफात जिवन दाखोवंक आसा. हो जावन आसा आमचे जुबलेवाचें आचरण. ह्या वर्सा सबार रितींनी आमी हे जुबलेव आचरण केलो. मुस्तुस्तराच्या विविध लोकांक आनी गरजेवंतांक कुमोकर सगळे हो जुबलेवाचें आचरण केलें. जेजून केलें तेंच आमच्या जिवितांत आमी करचें आनी हें हर एक दिसा आमी करूंक आसा. म्हणलें एक चिंता मोतीन दवरया. पवित्र सभा कितें जावन आसा म्हणून गुंडायेन समजून घेतली उपरांत ती जिवंक आमचे प्रयत्न जावन दी.
सर आमच्या कुटुंबा या पुर्गेजेच्या कुटुंबांक तोसो साहेब सल्वादोर या जेजू क्रिस्त बेसावाने बरोवन दी आनी प्रत्येक जण आज भगिवंत कुटाम तांच्या जीव तांचे फेस्त आचरण करतना तांकांय भगिवंत कुटुंबा या जेजू तांकां बेसावाने बरोवन दी म्हणून ह्या मिसा वेळार आमी मागया आमची अस्खत काय पदकां वळखून घेवन सांगाता म्हणया हांव पातकी सरपंचा देवाक म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून कोणाक सांग वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवडो अपराध ह्या पासून भगिवन सदां संखार मरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्वरा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो देवा आमच्या सर्गींच्या बापा पबीत कुटुंबाची देख घेवंक तुवें आमकां फावो केलाय ताचे सारकी आमी कुटुंबांत सुगूण वाडोवन आनी प्रिती मोगाचो संबंद सांबाळून सगळीं तुज्या घराच्या संतोशान सासणाचें इनाम भोगूंक फावो शेंकर
हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणांच्या सासणां सिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक जाय म्हूण सर्वेस्वरान आदेश दिला आनी पुतांनी आपल्या आवयची हक्का मांडून घेवंक जाय म्हूण थारायला. जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पातकाचें बारीकपण दिता. जो आपल्या आवयक मान दिता तो दिरवें जमयतल्या मनशा परी. जो आपल्या बापायक मान दिता ताच्या काशा भुरग्यां उदेशी संतोष मेळटलो आनी तो प्रार्थना करतलो तेन्ना देव ते आयकतालो. जो आपल्या बापायक मान दिता ताका लांब आवक मेळटलें. जो सर्वेस्वराक विधेय जावन चलता तो आपल्या आवयक संतोष बरीत करता. म्हज्या पुता तुज्या बापायचे उतार प्राये तासो सांबाळ कर. तो वांसा पर्यंत ताका दूख दिनाका. ताचे गिन्यान अस्कस जायत जाल्यार तूं ताका सोंसणीकायेन समजून घे. तुका भलायकी आनी घटाय आसा म्हूण ताची बेपोरां करिनाका. कित्याक बापायक दाखयलेलो मैपास केदींच विसरूंक वचोना. बगार तुज्या पथकाचें बारीकपण दिवंक तो उपकाराक पडटलो. देवाचें उतार हें. हातांच्या कश्टाचे तुका काम मेळटले. तूं सुखेस्तानी तुजे सगळे नंदन जातले. सोम्या प्रियेतात आनी ताचे वाटेन चलता ती सुभागी. तुज्या भितरल्या कुडांत तुजी पतीन फळां दीक बरी जातेली. तुजी भुरगीं तुज्या मेजा भोंवती जैतुनाच्या कोंबऱ्या सारकी वाजतेली. सोम्या प्रियेतात आनी ताचे वाटेन चलता ती सुभागी. सोम्या प्रियेतात आनी ताचे वाटेन चलता ती सुभागी. दुसरे वाचप सांत पावलून कोलोसेकारांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, देवान विंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची देखून कणवळायेची, दयाळायेची, दिनपणाचे, मोवाळायेचे आनी सोंसणीकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसूंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. तुमी दितात तें बोगसाणें सोम्यान तुमकां दिला त्या बोगसाण्या बरी जावं. पूण ह्या सर्व शेगुणां चड तुमचे तें आसूंक जाय मोग. मोग हे शेगूण संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्यार त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळा. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया.
क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड भरून आसूं. खरें जणवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांत हांव देवाक अर्गां दिया. उतरान जावं करण्यान जावं जें कितें तुमी करतात तें सक्कड सोम्या जेजूचे नांवी करा. ताचे मारिफात देवा बापाक अर्गां दिया. पोतिनीनो, तुमच्या पोतींक तुमी खाल जाया. सोम्या थंय तुमकां ते साहजले. पोतिनो, तुमच्या पोतिणीचो मोग करा आनी तांकां कठिणायेन चलय नाकात. भुरग्यानो, सर्व संगतींनी तुमच्या वडिलांक खाल जाया. हे सोम्या खरेंच मानता. बापयानो, तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेच चिडय नाकात आनी ती भिजूट जावं कारण जाय नाकात. देवाचे उतर हे सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. माथेवा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. ते ज्योतिष गेल्या उपरांत सर्वेश्वराचो एक दूत जुजेक स्वप्नांत दिश्टीक पडून म्हणालो, उठ बाळकाक ताच्या आवयक घे आनी इजिप्ताक पळोवन वच. परत्यान हांव तुका सांगतलो त्या पर्यान थंयच राव. बाळकाचो जीव काडचे खातीर हेरोद ताची सदना करच्यार आसा. जुजे तक्षाना उठलो, आवय भुरग्याक घेवन राती इजिप्ताक भायर सरून गेलो आनी हेरोदेच्या मरणा पर्यान थंयच रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रावाद्या मरिफात सर्वेश्वरान म्हणलें थंय, इजिप्तांत म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो. हेरोद मरतस सर्वेश्वराचो दूत इजिप्तांत जुजेक स्वप्नांत दिश्टीक पडोवन सांगी लागलो, उठ बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे आनी इस्रायलाच्या गांवाक पाटी वच. कित्याक भुरग्याचो जीव काडूंक सोदताले ते आतां मरण पावल्यात. जुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताच्या आवयक घेवन इस्रायलाच्या गांवाक पाटी आयलो. पूण हेरोदी उपरांत ताचो पूत आर्खेलाव जुदयाचो राय जाला म्हूण आयकून थंय वचूंक तो भियेलो आनी एक स्वप्नांत ताका कळीत केल्ल्या प्रमाणे तो गलिल्या प्रांताक गेलो आनी थंय नजरेत नांवाच्या शारांत वचून रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रावाद्या मरिफात म्हणलें थंय, ताका नजरेतगार म्हूण आपयतले. देवाचे उतर हे क्रिस्तांनी म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आज पवित्र सभा भगेवन कुटुंबाची परब संभ्रमता आनी अशें म्हणटा आसतना आज आमचें फेस्त जावन आसा.
आनी ह्या फेस्ताचो संदेश कुटाम भगवंतपणाच्या जिणेक बुन्याद. आनी ह्या फेस्ता संदर्भी आमच्या कुटुंबाचेर एक नदर घालूंक आयची देवसुती आमकां उलो दिता. एक खाणी अशी आसा, तुमी आयकल्या जावं पुरो, पूण ह्या फेस्ता संदर्भी परत आमी आयकुया. उतर प्रायाच्या बापायक एक दीस पूत लागशिल्ल्या एका पार्काक गार्डनाक आपोवन व्हरता आनी थंयसर त्या बांकार बसून आसल्या वेळार तो बापोय पुता लागीं सारता, तें कितें डॅडी, कितें पुता म्हणून विचारता आसतना थंयसर पूत म्हणटा ती एक गिरबूज. थोड्या वेळा उपरांत परतून बापोय विचारता, पुता तें कितें थंयसर दिसता? ती गिरबूज म्हणून पूत सांगता. इल्ल्या वेळान परतून तेंचो सवाल आनी पूत जाप दिता ती गिरबूज. आतां चवथे भोवटी बापाय विचारता आसतना पुताक राग आयलो. तुका कितले बडी सांगचें ही गिरबूज म्हणून थंयसर ताका जोर करता. आनी उपरांत ते दोगी घरा आयले. बापाय भितर वेता आनी थंयसर ताका सदांच डायरी बरोवची संवय आसली आनी थंयसर एक डायरी काडन ती प्रत्येक ती पेज ओपन करून पुता लागीं दिता. आनी थंयसर बरोवन आसलें, आज म्हजो पुताक 4 वर्सां सोंपतात आनी हांवें ताका एका गार्डनाक पार्काक आपोवन व्हेलें भोंवूंक. आनी थंयसर आमी बसून आसतना हांवें थंयसर थोडो वेळ म्हज्या पुता लागीं करसेज आसतना म्हज्या पुतान विचारलें, हें कितें डॅडी म्हणून विचारता आसतना हांवें ती गिरबूज म्हणून सांगलें. उपरांत तो नेणटलो भुरगो परत तेंचो सवाल विचारता. परत हांवें सांगलें ती गिरबूज. परत सवाल केलें, हांवें ताका सांगलें ती एक गिरबूज जावन आसा. आनी हे सवाल परत परत विचारता आसतना म्हाका बकलें, म्हजो धाकटलो पूत म्हजें तें एका सस्तेकायेचें शिकून वृथा करूंक प्रयत्न करता. आनी अशें 500 फावटी हेंच सवाल विचारता आसतना हांवें ताका मोगान जाप दिली. आनी हें वाचुल्लो तो पूत गळगळ्यान रडटा आनी बापायक वेंग मागता. वय मोगाच्यो आज आमची वडिलां उतर प्रायेचीं जाल्यांत, अस्कज जाल्यांत आनी आमचे थंय विशेश सोंसणीकाय आसूंक जाय. आनी ह्या विशयांत सिराकाच्या पुस्तकांत बऱ्या रितीन थंयसर बरयलां, वडिलांचो आमी कसो मोग करी जाय, तांकां कशें सोंसणीकायेन सांबाळ्ळी जाय आनी तांकां दुख येनासतना कशें आमी जिये जाय म्हणून शिकवण दिता. जाल्यार 5 आशिर्वादां थंयसर आमी वडिलांक पळयल्यार, तांची साखरी केल्यार, तांकां सांबाळल्यार मेळटात म्हणून सांगता. पयले सुवातेर आमची पातकां बक्षितात, बारीकपण जाता आमच्या पातकांक, एक आशिर्वाद. दुसरें, आमच्या भुरग्यांक हांवन आमकां संतोश लाभता. तिसरें, आमी दिर्वें पुजायल्या एका मनशा बरीं जाता जेन्ना आमी आमच्या वडिलांची सेवा करता आसतना. चवथें, आमचें मागणें देव आयकता. आनी 5वें, आमकां लांब आवूंक फावो जाता. हीं 5 आशिर्वादां आमच्या वडिलांची आमी सेवा केल्यार खंडी जावन आमकां लाभतात. तर मोगाच्यो आमी आमकांच विचारूंक जाय, आज आमची वडिलां खंयसर आसात, आमच्या वडिलांक आमी कसलो स्थानमान आमी दिला, तांचो आमी खरोपणी मोग केला गी. थोडे भोवटी थोड्या कुटुंबांत वडिलां बेसांव जावच्या बदलाक तेंसांवां आनी एक वजें जावंक पावल्यान. केदाळां तीं मरण पावतात, केदाळां तांकां आश्रमांत घालचें, केदाळां तांकां हें घर सोडून वेतात म्हणून राखून रावल्यान ह्या वेगळे रावंक फुडें सरतात. आनी अशें म्हणटा आसतना मोगाच्यो आमची कुटुंबां आमी भाग्यवंत करची कशी. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांव पावलो कोलेसेकारांक भोव अर्थबद्ध रितीन क्रिस्ती कुटाम कशें बांदून हाडचे विशयांत 7 शिगूण थंयसर दितात. आनी थंयसर
कनबळाय दयाळाय दिनपण मोवळाय सस्निकाय बोगसाने आनी चड मोग ह्या कुटुंबांनी आसा जाल्यार कणी जावन आमची कुटुंबां देवबिरांतीची मोगाची बोगसाण्याची जावंक पावतात आनी परत तो सांगता आमी दिनवासी काळजाची जावंक जाय कित्याक आमी देवान विंचून काडलेली परजा विंचून काडलेली पवित्र आनी मोगाची आनी ताका देखून आमची कुटुंबां ही मोगाची बंदरां जावंक जाय आनी तो सांगता परत पत्नीनो तुमच्या पतीचो खाल जावन जियेया आनी पतीनो तुमच्या पत्नीचो मोग करा भुरग्यानो तुमच्या वडिलांक खाल जावन जियेया आनी अशें जियेत आसतना कणी जावन एक आदर्श कुटुंब बांदून हाडूंक साद जाता आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें एका निदर्शन एका कुटुंबाचें थंयसर तें परफेक्ट कुटुंब हांव सांगना कित्याक थंयसर जायते कश्ट त्या कुटुंबाक आसले जायते भिरांत आसलें फुडें कितें म्हणून ती नेना आसलीं आनी हें कुटुंब जावन आसा जेजू मोरी जुजेचें कुटुंब आनी आयच्या सुवार्तेंत आमी आयकलें इजिप्ताक पालायान आज जुबलेवाचें तें आचारांनी सोंपोवणी आमी करता आसतना हें पिंतूर आमकां ह्या बरोवशाच्या वर्सा दिल्लें जावन आसा जुजेन आपल्या कुटुंबाक घेवन इजिप्ताक पालायन करचें एक यात्रेक जावन थंयसर पालायन करचें तो एक यात्रेक जावन असो कित्याक देवाचेर ताणें भरवोसो दवरलो त्या दुतान सांगता आसतना वट आनी सल त्या इजिप्ताक गांवाक म्हणून सांगता आसतना तो ताच्या सत्तेचेर बरवसना बगार देवाच्या सत्तेचेर तो बरवसून तो मेटां काडटा आनी अशें ताच्या कुटुंबाक तो सांबाळटा आनी आदार दिता तर मोगाचें हें कुटुंब कशें भाग्यवंत जालें जेजू थंयसर आसल्याक मात्र की न्हय तांणी देवाचें उतर आयकलें देवाची खुशी तांणी पाळली आनी अशें देवाचें येवजण तांच्या जिवितांत जारी करूंक तांकां साद जालें आनी कश्टा दुखांत सुखांत ती एकवटान रावलीं हें ताणें दावूंक नात बगार तांणी सांगात दिलो आनी अशें म्हणटा आसतना जुजे जबाबदारीचो व्यक्ती जालो मोरी भावार्थान बरोवन काळजांत आनी मनांत तिच्या जिवितांत घडिल्लीं सगळें तिणें जागोवन दवरलें आनी जेजू वडिलांक विधेय जावन जियेलो तर मोगाचें आधुनीक काळार आमच्या कुटुंबाचेर आमी नदर घाल्या जाल्यार खंडी जावन आमची तरी कुटुंबां आमचीं घरां थोड्या जोड्यांक झुजा ताळां जावं पावल्यांत भुरग्यांक जैलां जावं पावल्यांत तरणाट्यांक हॉस्टेलां जावं पावल्यांत आनी अशें घरांत आसल्या उतर प्रायांच्यांक आश्रमां जावं पावल्यांत वय खरो मोग खरें बोगसाणें खरी शांती समाधान खरी सस्निकाय आमच्या घरांनी आज ना जाल्या आनी अशें म्हणटा आसतना मोगाचें आमचीं कुटुंबां आमी क्रिस्ती केंद्रीत कशीं करची थंयसर घर आसलें घराणें कशें परिवर्तन करचें आनी हाका जावन आसा पयले सुवातेर कुटुंबाचें मागणें आमची आदलीं आमच्या कुटुंबांत सदांच तेर्स म्हणून आसलीं तेर्सा उपरांत एक कांतार आसतालें मोरयेक आनी आज सांत पावल सांगता गितां गायन आनी किर्तनांनी तुमी सांगाता मागोवंक जाय देवाक दिन वासूंक जाय तर आमची कुटुंबां सांगाता आसा जे जाल्यार कुटुंबाचो तेर्स कुटुंबाचें मागणें आमी सांगाता म्हणूंक जाय त्या दाळा मात्र आमी एकवटान जियोंक आमी शकता तशेंच एकामेकां आमी आयकोंक जाय एकामेकां समजोवंक जाय सस्निकायेन सांबाळूंक जाय ह्या दोनूय काळार आमी सगळें रिप्लेस करता कितेंय पोरणें जाल्यार पाड जाल्यार आमी तक्षणां बदलयता तें सामा करचें ती संवय ना जर तर एक वस्तूर पिल्लां जाल्यार पयलें आमी ताका जायते पाते घालून कशें मनी तें करून आमी न्हेसतल्या पूण आजकाल आमी तें कान वडोवन नवें घेता जावं बरो खंयचीय वस्त ती सामा करची म्हणली ना रिपेर करच्या बदलाक आमी रिप्लेस करता तशेंच आमच्या संबंदांत जर तर आमच्या संबंदांत कितेंय प्रॉब्लेम आसा जाल्यार तें सामा करच्या बदलाक आमी रिप्लेस करता जर तर म्हजी बायल या घोव म्हज्या लागीं उलयना जाल्यार आमी दुसऱ्यांक सोदता तांच्या लागीं मोगान जिवंक प्रयत्न करता
दुसरी वाट आमी धरता आनी अशें आमचीं कुटुंबां आज बेसां जावंक पावल्यांत आनी तशेंच आमी बोगसाण्याचें जिवीत जियोंक जाय. जर तर आज आमच्या कुटुंबांनी वांटे फांटे जाल्यार जाल्यार हाका कारण आमी एकामेका बोगसूंक ना. दुबाव चडला कुटुंबांनी आनी त्या देखून आज आमी बोगसूंची व्यक्ती जावंक पावया. कित्याक आमचें कुटान आमकां भोव गरजेचें मोगाचें. पोप फ्रांसीस सांगता देर इज नो परफेक्ट फॅमिली. परफेक्ट फॅमिली कुटाम आमकां खंय सरी मेळना. चड धोड आसा उणेपण आसाच. त्या देखून आमी तें समजून घेवन तें बोगसाण्यांची येयल्यार खंडीत जावन एक बागी कुटाम बांदून हाडूंक आमकां साथ जाता. तर मोगाचें आज भगवंत कुटुंबाचेर आमी नदर घालता आसतना ही तिनी व्यक्तींची आदर्श जिवीत आमच्या कुटुंबांनी आपणावया आनी मोगाचें बोगसाण्याचें कुटाम बांदून हाडून आमचीं कुटुंबां बागी करूंक आमी पेसा हाडया. जेजू तूं जावन आसा आमचो राय. मोरये तूं आमची माय. झुजे तूं आमकां जाय. आमकां सदांच तूं सांबाळ. हें जावन आसा जावं दी आमचें मागणें. सर्पदुरा बापा सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया तुम्ही गर्भी संभवलो आमकां मरेंतान जल्मलो पणसपेता कालताने कस असले ताका कुसाल सोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपेलो तो मेल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यान तो जिवन जालो सर्गात सोडलो सर पदवेदा येवपाच्या उजव्या बसला तें जिव्यांनी मेल्यांची झडती करून घेतलो वैसभेक तो सेकता पात्रांचे बगसाणे फुडेचे जिवन संस्थांचे जिवीत आमी मोगाच्यानो देव आमचो बाप आमी ताची भुरगीं आमची कुटुंबां भगवंत करच्याक गरजाची कृपा आनी प्रार्थना ताच्या मुखार आमी जोडून घेवया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा तुझ्या पुताची पवित्र बसलो नोरतल्या पापा साहेबाक गवळी बापांक याजकांक आनी धार्मीक भोव भयणीक तुज्या स्पिरितान बळवंत कर. अशें तांणी तुज्या उतराद्वारे खरी शिकवण आनी आत्मीक खाण फळकतीकपणी सर कुटुंबांक दिवच्याक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी सेवेच्या मनोभावान वावरूंक आनी गरजेवंतान दुबळ्या लोकांच्या गरजांक सदांच पावोवंक तांकां तुज्या कृपेन बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. सोमेस्त पिडेस्त भोव भयणी बरी भलायकी मतीक शांती समाधान लाभय. तांणी सस्तिकायेन तांचे कस सोसून व्हरूंक कृपा दिव म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. भगवंत कुटुंबाची देख घेवन कुटुंबांतल्या सर संद्यांनी एकामेकाक सुदारसून व्हरून माया मोगान जियोवन कुटुंबांत आपापली जबाबदारी बऱ्यान पाळून बरी कुटुंबां रुपीत करूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. त्रिकजंत आनी वाड्यांनी सेवा भेटोवच्या संद्यांनी उदार मनान दिवची सेवा मानून घे. तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तांचो वावर सुपळ करून मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. एकोरिस्ताच्या मेजा भोवरी एकठांय जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी आमच्या जिणेन तुज्या उतराक पयलो जागो दिवन जियोवंक एकोरिस्ताचो मोग उतरा करण्यानी दाखोवन फाव कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमची खासगी त्या सभा सुमे मुखार दवरया. प्रत्येक जण मागया ह्या फिरगेजेच्या सर कुटुंबा पासून जेजूक त्या कुटुंबांत जागो मेळो ताचे चिंतपां ताचो संदेश त्या कुटुंबांत त्या सर जियोवंक तांकां पावो. मागीर प्रत्येक जावन भगवंत कुटुंबाच्या फस्ट आचरण करच्या भगवंत कुटुंबाच्या सर संद्यां पासून सर्गींच्या बापा आमी तुज्या तूं मोगाळ भुरग्यांनी तुजे समोर भेटयलेली ही मागणी तूं स्विकार कर. आमकां कितें जाय तें तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर.
ही मागणी आमी करता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. परिशद जारीक 1 तारीख तावन येता. आमचे चुनावण्या उपरांत सगळी गवळी परिशदाचे ते बिसायबान मंजूर करून हांगासर धाडला. 1 तारखेतावन जारीक आमच्या आज प्रत्येक जावन आयतारा दिसा हांगासर आमी प्रमाण वाचन करचे ते खाली हांगासर दवरला. सर गवळी परिशदाच्या संध्यांनी उठून मुखार येजे म्हणून विनंती करता. मुखार आल्ताराच्या मुखार उबे रावचे म्हणून विनंती करता. संध्यांनी करूंक आसा. तुमकां हर एकल्याक एक प्रती दिता. तातूंत तुमी करचें प्रमाण वचन तुमचें नांव बरोवन दस्तखत घालून आमकां उपरांत दिसय. तेंचे दोनी कुशीन मेजां आसात. उपाध्यक्ष आनी कार्यदर्शनी मुखार येवन पयलें प्रमाण वचन करतात. ताचे उपरांत सगळा आमी सांगाता परत प्रमाण वचन करता. गवळी परिशदेचे सर नांवां थंयसर नोटीस बोर्डार गेल्यात. हुद्देदारांची नांवां आनी आर्थीक समितीची नांवां थंयसर आसात. आतां गवळी परिशदेची नवी उपाध्यक्ष मुखार येता आनी प्रमाण वचन करता. हांव ऑड्रीन ई डिसोजा साहेब सालोदर ब्रिगेडीच्या गवळी परिशदेची उपाध्यक्षीण जावन हो हुद्दो खुशेन स्विकार करता. पळय सभेच्या शिकवणेक फाफ साहेबान आनी मंगळूर DSAच्या बिस्पान दिवच्या सर आदेशांक आनी मार्गदर्शनाक हांव खाल जाता. फिरगत सभेचो फिरगत गवळी परिशदेचो अध्यक्ष जावन आसच्या विगारा सवें विश्वासान आनी प्रामाणीकपणी फिरगतीची सेवा करता म्हूण हांव परमान करता. हे म्हजें परमान पाळोवंक देव म्हाका आदार दिवं. हे फरमान म्हजे आनी फिरगेचे लोकां मुखार केला म्हणून हांव दस्तखत घालता. कार्यदर्शीन मुखार येजे म्हणून विनंती. हांव मायकल आयवन गलबावो साहेब सालोदर फिरगेजीच्या गवळी परिशदेचो कार्यदर्शी जावन हो हुद्दो खुशेन स्विकार करता. पळय सभेचे शिकवणेक मंगळूर DSAच्या बिस्पान दिवच्या सर आदेशांक आनी मार्गदर्शनाक हांव खाल जाता. फिरगत सभेचो आनी फिरगत गवळी परिशदेचो अध्यक्ष जावन आसच्या विगारा सवें विश्वासान आनी प्रामाणीकपणी फिरगतीची सेवा करता म्हूण परमान करता. हे म्हजें फरमान पाळोवंक देव म्हाका आदार दिवं. हे परमान म्हजें आनी फिरगत लोकां मुखार केला म्हणून हांव दस्तखत घालता.
आता एक पवित्र पुस्तक तेंसर आसा, तुमी सगळ्यांनी त्या पवित्र पुस्तका तशी हात उबार धरून आमी सांगता, तुमी बोधन करता, तुमी तशें सांगल्या उपरांत सगळ्यांनी दस्खत घालची. गोडी परिशदेच्या संध्यांनी दिवची उतारभास. सायब साल्वादोर फिर्गेजेच्या गोळी परिशदेचो सांदो जावन आतां हांव सांगता, सांदो जावन आसचो हांव सांगा. सायब साल्वादोर फिर्गेजेच्या सांदो जावन आसचो हांव, हर एक तुमचें नांवां सांगा तुमचें. कुशेन ही सेवा करूंक स्विकार करता. कुशेन ही सेवा स्विकार करता. पवित्र सभेचे शिकवणेक मंगळूर दिवसाच्या धर्माध्यक्षान दिवच्या सर आदेशांक आनी मार्गदर्शनांक हांव खाल जाता. फिरगे सभेचो आनी फिरगेच गोवली परिशदेचो अध्यक्ष जावन आसच्या विगारा सवें विश्वासान आनी प्रामाणीकपणान फिरगेजेची सेवा करता म्हूण भास दिता. तुमी दस्खत घालयात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. शुभाशय पठयता. गोवळेक परिशद म्हणटना आमकां आधुनीक काळार जाणारी सबार सवाल आसात. गोवळी परिशदेंत थोड्या वर्सां पयलें एका फिरगेजेर गोवळी परिशदे वेळार हांवें सांगलें, गोवळी परिशदेंत आजच्या सकट सान्यांक सवाल विचारचे हक्क आसा, पूण तशेंच सवालांक जाप दिवचे हक्क आसा. सवालां आमी सकट सांगाता आयकोंक जाय, सांगाता जापे दिवंक जाय. विगारान जापे दिवच्याक विगार आसो न्ही, सकट सांगाता एका मोनान वावरूंक आमी सांगाता आयल्या. तोच उद्देश तांणी गोवळीक बिसायबाच्या आदेशाक विगाराचो आदेश न्ही, बिसायबाचो विगार म्हळ्यार रिप्रेझेंटेटीव आनी आमच्या सगळ्यांच्या बाबतीन सेवा करच्या पासून आसात. देखून तांकां आमी सर बरें मागता. 3 वर्सांची अवधी बरी जावं दी म्हणून हांव तांकां शुभाशय आनी बरें आशेता. काणयेक ओट्टू करया. Kristaचे गुढी रक्तान मुंडोवान बदलू, जिविताचे काळ आमकां दिवन परता. देवाचो मुंडो आनी गाकाचो होवाय, सर्गीच्या बापा आमी तुका भेटयता. Kristaचे गुढी रक्तान मुंडोवान बदलू, जीविताचे काळ आमकां दिवन परता. Surespora Deva, Dimasam tuka, udarponan bilan हे जीवन आमकां. जीवनाचे सगळे तुका भेटयता. मायका सांगते घेवन आमी प्रार्थिता. माया मोगनांनी जीवन संवसारांत तूं आमचे बापा कृपे सोशिलो. माया मोगनांनी जीवन संवसारांत तूं आमचे बापा कृपे सोशिलो. देवाचो मुंडो आनी गाकाचो होवाय, सर्गी
सृष्टीच्या बापा आम्ही तुका भेटया ख्रिस्ताची कुडी वता मूल्यवान बदलून जिविताची कान आमकां दिवन परता आमची कर तू कणवणी मोगाळ सर्वांसमोर करून शिकवे सदाकाळ मोगाऊच्या तुझ्या काळजाची पेटय चेतन्य वेजीन तू आमकां लाभय माया मोगण्यानी जीवन संवसारात आमचे बापा कृपे सोशिव माया मोगण्यानी जीवन संसारात आमचे बापा कृपे सोशिव म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता असलें जावन मागया हे तुमच्या हाताने बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेत आमच्या हृदयाच्या वस्तूंचा आदर सर्वेश्वर मानून घे. मोगाळ बापा आमी तुका हो परीकपणाचो यज्ञ समर्पीत आहों आनी देवाचे आमकां मयेचे आनी भगिवन झुजाच्या विनवणेन आमची कुटुंबां तुज्या मोगान आनी शांतीन थीर दवर म्हण काळतेपणी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओखायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजो महिमेचो प्रकाश फांकलो मनशा रुपार दिसत्या देवाक वळखून आतां ज्ञान दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन मोसो आमची काळजां देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारा सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा करस पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रात्म्याच्या सत्तेन सर जीव आनी पवित्रपणूक जाता उदेंत तावन आसता पर्यंत तुका एक निर्मळ पेटवणी करच्या एक खाशा पद्दत जमयता साय देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्या हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रात्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमच्या तूं पवित्र कर
ताची साज्ञा पाळून हो संस्कार समारंभ तो परत येवन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण सतत ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी सस्मीक खराराचें रगात पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत ते वारवतले हे म्हज्या उडासा करात. भावार्थ सो गुट परगटुया बापा आमच्या सोडवणे पासो तुझ्या पुतान फसलेल्या कश्टा मरणाचो तुझ्या आनंदभरी पुन्हा जीवनपणाचो आनी सगळ्या सडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी खालसान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगाल जोडल्या तीच बली आता तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुज्या पुताच्या कुडीन रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू समे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्मीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोवभगेवंत अहंकार मुरयेच्या तुज्या भाग्यवान धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्या दायजान आमकां वांटो मेळूं तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागाद मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारान फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा लियो आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी पिठर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसर तुज्या पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रतिमोगान तीर कर. तुजे हुजीर तूं एकठांय केल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुजे इश्टगाती ह्या संवसारांत जाल्लेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या रासान घे ते आमी तुजी महिमा भोगून सासणांतल्या दोशी जातल्या म्हणून आमकां भरोसा आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वंदन बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन आमेन आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलें तें मागणें एकूटाम जावन सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी
आनी आमी आमचे सुकल्ल्या मुक्षिताव तशें आमची बदकां बगूस आनी आमकां ताळ्या पडो दिनाका पूण वायटान सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवाड दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज्याचो क्रिस्ताचे येणे बरोवशानात रेगतले आमकां तुजे उदार का कुळतेन सरपात कांदली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय सुमे जेजू क्रिस्ता ती तुज्या दमदूता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवर्ताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक सुमेची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसून एकामेकाक शांती दिवया. पळया हो जावन आसा जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळ्ळी आमी समेस्त सुभागी सुम्या देवचे म्हाका पावना देगा सुद्दां म्हाका बरा గిస్సన్కో H34 H34 जेजू हार्दिक स्वागत तुका जीवित नंदन करून तुगे आमच्या मोगाळ राया 2000 वर्सां पूर्वी Dunia
खानान आमचे पोषण केला मुलां तुझा आमकां हे केला उपकारी काळजां तुमची मना सोन्या पासून ताच्या मोगापासून मोठ्या उपकार पासून भोव काणवड्या बापा, ह्या सगळ्यांच्या जेवणा वरवीं तूं आमकां नवी घटाय दिताय आनी पवित्र कुटुंबाची देख सदां आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या जिविताचे त्रास आनी कश्ट संपल्या उपरांत ससनां तुजो सांगात जोडूंक आमकां फावो कर, हें मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. दाखोवन बसात. ह्या मिसाच्या बलिदानांत मिसाक सांगात दिल्ल्या पद स्टॅनी, पद मनोहर तांकां देव बरें करून म्हणटा आनी बुवापूर बायेन आमकां शिकोवन दिल्या पद मनोहरान कुटाम कितें जावन आसा म्हणून तांणी सांगलां, तांकां परत देव बरें करून म्हणटा. ह्याच बुधवारा 31 तारीख 31 डिसेंबर 9 वर्स आमी संभ्रमता सांजे 7 वरांक देवान दिल्ल्या सर उपकारांक अर्घां दिवंक सक्रामंताचें आराधन आसतलें. उपरांत पावणे 8 वरां 7:05 मिसाचें बलिदान आसतलें. देवस्तुती चलोवन वतात लितुर्जीचो आयोग मीस इगर्जेंत आसतलें. जानेवारीच्या 1 तारखेर मरी देव माताचें फेस्त आमी आचरण करता. त्या दिसा सकाळीं 7:30 वरांचेर मीस. आदल्या आयताराचे इजमोल 13,000 रुपये. आमच्या आयताराची देवस्तुती YCS सान्यांनी करची. नातालांच्या मिसाचे इजमोल 25,000 रुपये. नातालां फेस्त ह्या वर्साचे नातालां फेस्त व्हडा संभ्रमान जालें. सहकार दिल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या देवस्तुती आयोग सिस्टरांक तशेंच गायन मंडळीक सर गुरकारांक आयोगाच्या संचालकांक संयोजक आनी कार्यकारी समितीच्या सदस्यांक आनी उपाध्यक्ष कार्यदर्शी सर्वांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तांकां आमी ऋणी जावन आसा. भगिनी कुटुंबा वाड्याकारां तांचे फेस्त आचरण करच्या संदर्भात तांकां तांणी 17,000 एका बँकाक पयशे दिल्यात. साहेब सल्वदोर तांकां ताच्या सगळे कुटुंबाक ह्या वाड्याक बेसांवांनी भरोवन दी म्हणून आमी मागता. दुबल्यांक घर बांदूंक आनी शमेनीज संदांतून वाडो 10,000 रुपये दिल्या. ताका साहेब सल्वदोर ताका आनी ताच्या कुटुंबाक बेसांवांनी भरोवन दी म्हणून मागता. आमच्या आयतारा जानेवारीची 4 तारीख सुमयाच्या आप परगट्टाचो दीस. म्हयन्याचो पयलो आयतार सकाळीं 7:30 वरार एक मीस. त्या दिसा येसुचो एवकरिस्तीक पुरशांव सांजेर 4 वरार आराम जाता मिलार. ताचे पयलें 3:30 वरां ते मीस आसा आनी उपरांत 4 वरां तावन आराम जाल्ले काळोख जावचे पयलें थंयसर आखेर जाता म्हूण तांणी सांगलां. देखून त्या दिसा सक्रामंताचें आराधन आसचें ना. आज मिसा उपरांत ICYMचे मिटींग आसा. श्री संघटनाचे मिटींग आसा म्हूण सांगलें. कारणांत जावन ते मुखार गेला. मुखल्या दिसांनी केदला म्हूण तांणी तिलसिता म्हूण सांगलां. फेस्तां जानेवारीची 11 तारखेर आलंगाराचे वार्षिक फेस्त. जानेवारी 25 तारीख तावन 29 पर्यंत सांत लोरेस बसिलिका आत्तूरचे फेस्त. सत्तिकी विवर नोटीस बोर्डार आसा. एप्रील आदल्या वर्साचे लेखपाक नोटीस बोर्डार घाला. तुमी पळया. विवार गरज आसल्यार विगारा लागीं तुमी उलवेत. मिसा उपरांत आखरेक सिस्टर जुडिटा आमचे फिरगेजेची तिने तिचे फायनल वावूस तिने केल्ल्या त्या संदर्भात आमी तिका उल्हासीत.
आनी तशेंच आतां बेसांव जाल्या उपरांत तिका मुखार येवंक हांव विनंती करता. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. सर्पद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटा. बसया. गेलो संतोष या चिंतपाद्वारी देवाच्या उल्याक पाळो दिन धार्मिक बेस स्वीकारून आपल्या जिविताच्या समर्पणाद्वारी मागणी आणि त्यागाच्या स्पिरितान पाठी पळय नासतना फुडें समकल्ल्यान आज या देव मंदिरात सिस्टर जेविटा जावन ती आमचे संगी आसा आमकां वरती दादोसकाय. देवाचे वाटो विशेष आणि विचित्र. मानेस सिरिल डिमेल्लो आणि सेलेस्टिन डिमेल्लो हांच्या तेगा भुरग्यां पैकी सिस्टर जेविटा एकली. सिरिल सेलेस्टिन डिमेल्लो हांच्या मागण्याच्या त्यागाच्या मनोभावान आपल्या दुयेक जेविटाक धार्मीक मेळाक भरती जावन धार्मीक बहीण जावन सेवा दिवचे खातीर संतोषान आपल्या कुटुंबांत तांणी धाडिल्ल्यान आज ती सिस्टर जेविटा जावन आमच्या पिरगस कुटुंबांत आमचे संगी आसचे आमकां गौरवाचे. आज आमी अग्रार फिरगस घरां विगार माणादी पीटर डिसोजा सायक विगार धार्मीक भयणी संगी मेळून सिस्टर जेविटा संगी तांच्या कुटुंबादारांक अभिनंदन पाठयता. सिस्टर जेविटा तुमचे संगी सदांच जेजू आसा. एवकरिस्ताद्वारे तुमच्या समर्पणाच्या जिविता बोळ लभला. फुडें तुमी वावर दिवच्या थळार तुमच्या बेसांच्या रेखना आनी समर्पणाच्या मिसावांत वावर करूंक एवकरिस्ताद्वारे दैवीक मजत लाबोवन दिवून आशेवन तुमच्या मिसांव पयना वेळी तुमकां आमी मागण्याचो सांगात दितल्या म्हूण सांगून फिरगस कुटुंबा तर्फे दिवचो मान स्विकार करूंक विनंती करता. विगारा संगी सहायक विगार सैरे याजक कवेताचे वडील आणि कार्यकारी समितीच्या सरसान्यांनी फुडें येवन सांगात दिवच्याक विनंती करता. आमच्या इगर्जीच्या नितळ्याक व्हॅक्यूम क्लिनर दिला बागेत कुसावाड्याच्या श्री श्रील सेलेस्टिन डिमेल्लो हांणी आमचो उपकार हाटून उपकार्य म्हणान रूपकार जावन दिवचो मान विगार बापा तांणी स्विकार करच्याक ह्या कुटुंबा लागीं हांव विनंती करतां. बागेंत कुटुंबा वाड्या घरा आज बागेंत कुटुंबाचे फेस्त आचरण करच्या संदर्भी विगारा सांगी आमी तुमकां फेस्ताचे उल्हास पटयता. वाड्याच्या फेस्ताच्या संदर्भी सर वाड्याकारांनी सांगता मेळून वाड्या तर्फे इगर्जीक एक बांक दिला. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणच्या सांगी गुरकारनीन फुडें येवन विगार बापातान मान स्विकार करूंक विनंती करता. आतां मिसा उपरांत सिस्टर जेविटाच्या नांवान ताच्या कुटुंबाच्यानी काफी फळार दिला तो तुमी स्विकार करच्याक आमी विनंती करता. देव बरें करूं. Welcome to Jesus.